उपस्थित आमचे गोंय राज्याचे पर्यटन मंत्री परवरचे आमदार रोहन बाब खंवटे, म्हापशेचे आमदार आणि गोंय विधानसभेचे उपसभापती यशवंत डिसोजा, पार्टीचे आदले आमदार पार्टीचे गोंयचे IT सेलाचे कन्व्हेनर आणि लोकसभा निवडणुकीचे उत्तर गोंयचे कन्व्हेनर सिद्धार्थ बाब कुंकळकर, आमचे आदले आमदार भारतीय जनता पार्टीचे स्टेट सेक्रेटरी आणि स्पोक्सपर्सन दयानंद सोपटे, हांव तुमचे सगळ्या पत्रकारांचे आजच्या पत्रकार परिशदेक हार्दिक स्वागत करता। इलेक्शन 7 मे आज 1 तारीख, आमचे 4 दीस प्रचार बाकी आसा आणि प्रचाराचे 2 फेरी आमचो ऑलमोस्ट दोन्ही मतदारसंघा भितर उत्तर गोवा आणि दक्षिण गोवा भितर पूर्ण जाल्यो आसा। आमचे उमेदवार सगळ्या मतदारसंघा भितर वचून आयले आणि भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते आमदार मंत्री आपापल्या मतदारसंघा भितर बऱ्या तरेन डोर टू डोर कॅम्पेन आसत, पर्सनली मेळप आसत, उमेदवारांक घेवन फिरप आसत, अशा पद्धतीचा प्रचार सगळ्यांनी आपापल्या मतदारसंघा भितर पूर्ण केल्लो आसा। आम्ही NDA म्हणून निवडणूक लढयतात त्यामुळे आमचे पार्टनर MGPचे आमचे आमदार तसेच आमचे इंडिपेंडंट आमदार हे सुद्धा सगळ्या मतदारसंघा भितर बऱ्या तरेन प्रचार फुडें व्हरत आसात। आता शेवटचो टप्पो हाच्या भितर आमी वेगवेगळ्या मतदारसंघांतल्यो पालिका आनी कॉर्नर सभा, कांय जाग्यां भितर पब्लीक मिटींग अशा पद्धतीचो प्रचार हो शेवटच्या टप्प्यान आमी फुडें व्हरत आसात। आमचे मुख्यमंत्री गोंयभर वेगवेगळ्या मतदारसंघा भितर फिरतात, आज ते दक्षिणेन आसात आणि हे सगळें करता आसतना एक बरो पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स सबंद गोंयभर आमकां मेळत आसा। वेगवेगळे पदयात्रा आसत, मार्केटांनी फिरप आसत, अशा पद्धतीचो प्रचार सगळे कडेन सुरू आसा। आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांची सभा ही दक्षिण गोंयाक लागून 27 तारखेर जाली आणि एक प्रचंड असो त्या सभेक भरपूर अशे संख्येन मोठ्या संख्येन लोक आयले आणि एक वातावरण त्या सभेच्या निमित्तान जाल्लें आसा। आमी काल आमचे NDA अलायन्स MGP आनी अपक्ष तांची एक मिटींग आमी केली आणि मागीर प्रेस कॉन्फरन्स जॉयंटली काल जाल्ली आसा। त्यामुळे वेगवेगळ्या भागा भितर ज्या भागा भितर MGP निवडणूक लढयली त्यांच्या नेत्यांनी सगळ्यांक अपील केल्लें आसा की तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीचे दोन्ही उमेदवार जे आसात तांकां निवडून हाडपाक लागून प्रयत्न करचे आणि ताका लागून काम करचे। आमी आज पत्रकार परिशद घेतात कारण आमी परवा बेरेस्तार शुक्रार दीस उत्तर गोंयची जाहीर सभा ही म्हापसा बोडगेश्वर टेम्पलच्या समोर बस स्टँड आसा थंय जातली आणि ती सभा एड्रेस करपाक आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शहाजी हे येवपाचे आसात। सभा सांजी 5 वरांचेर जातली आणि उत्तर गोंयचे सगळे, कारण आमी दक्षिणेची जी सभा जाल्ली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजींची, त्या सभेक आमी केवळ दक्षिण गोंयच्याच सगळ्या लोकांक आपयले, बरेच जाण उत्तरेंतले स्वताहून गेले, पण ह्या सभेक आमी कॉन्सन्ट्रेट करतात उत्तर गोंयचे 20 मतदारसंघांतले आणि एक मोठी सभा ही आमी म्हापशा हांगासर करपाची आसा आणि ताका लागून तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक अपील करता की मोठ्या संख्येन तांच्यांनी अमित भाई शहाजींच्या जी मिटींग पब्लीक रॅली जातली त्या रॅलीक सगळ्यांनी उपस्थित रावचे, कारण अमित भाई शहाजी हे महाराष्ट्राची हे सभा करून त्यानंतर ते गोंयांत येवपाचे आसा आणि म्हणून आज आमी तुमकां सगळ्यांक हांगाल्यान अपील करता की सगळे कार्यकर्ते वेलविशर हांच्यांनी मोठ्या संख्येन त्या पब्लीक रॅलीक उपस्थित रावचे। फाल्यां आमी आमच्या मॅनिफेस्टो जो आसा, कारण केंद्राचो मॅनिफेस्टो ऑलरेडी रिलीज जाल्लो आसा आणि फाल्यां आमी गोंयचो मॅनिफेस्टो सकाळी रिलीज करपाचे आसा। आमचो मॅनिफेस्टो केंद्रांतलो ते दीस जालो आनी त्यानंतर आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी गोंयांत आयले आणि तांच्यांनी पब्लीक रॅली भितर एक अनाउन्समेंट केली की आयुष्यमान भारत स्कीम जी आसा, कारण अबाव 70 इयर्स तांकां इन्शुरन्स स्कीम ना आणि त्यामुळे 70 इयर्स एंड अबाव जे आसात तांकां लागून अप टू 5 लाख पर्यंत इन्शुरन्स स्कीम ही आयुष्यमान भारतच्या माध्यमांतल्यान दिली गेली वयतली आणि त्यामुळे तेचे अनाउन्समेंट केला आणि त्याचो फायदो मध्यमवर्गीय आणि खास करून अबाव 70 इयर्स एज आसा त्या सगळ्यांक मेळपाचो आसा आणि म्हणून म्हाका दिसता की एक वाटेनच्यान भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार बऱ्या तरेन प्रचार चालू आसा, बरो रिस्पॉन्स पब्लिकेचो आसा
आणि दुसऱ्या वाटेंतल्यान कांय जे काँग्रेस एनडीएचे जे कॅन्डिडेट आसा उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा तेका वेळ ना, कारण तेंचे कडेन टायम भरपूर आसा आणि त्यामुळे पेपराच्या माध्यमांतल्यान आसत, प्रेस कॉन्फरन्साच्या माध्यमांतल्यान आसत, भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारांचेर आरोप आनी प्रत्यारोप करप तेंचे सुरू आसा. हांव पळयतालो की उत्तर गोंयचो उमेदवार जो आसा पयर केन्ना तरी तेजी मुलाखत पळयतालो आनी त्या मुलाखतीन ताणें सांगलें की आपण कॉलेज चलयतना कोणे जाणटेन म्हणटा कोंबडी दिली आपल्याक, ते कोंबडेची पावणी केली, म्हणजे कितें नाहक कशें कितें तातूंतल्यान कॉलेज चलयली. आनी त्यामुळे अशा पद्दतीचे, कारण थोड्या जाणांक कशें आसा की स्टोरी करपाक खूब आवडटा आनी त्यामुळे ते स्टोरी करतात, कारण तांकां वेळ भरपूर आसा. आमकां वेळ ना आनी आमचे उमेदवार उलयतात कमी पूण काम करतात, लोकांक मेळटात. आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टीच्या दोनूय उमेदवारांचेर गोंयच्या लोकांचो विश्वास आसा. आमचे एनडीएचे 2014 पासून ज्या तरेन नरेंद्र मोदीजी ह्या देशाचें काम फुडें व्हरता आसतना केवळ देश फुडें वचचो व देश जगात नंबर 1 जावचो म्हणून काम करत आसा. आनी त्यामुळे देशांतल्या जनतेक पूर्णपणे त्यांच्या नेतृत्वाचेर विश्वास आसा, त्यांच्या लिडरशिपीचेर विश्वास आसा, त्यांच्यानी जी विकसीत भारताची संकल्पना दवरल्या तेचेर विश्वास आसा. आनी त्यामुळे सगळी जनता भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारा फाटल्यान उबी रावतली आनी 7 मे मोठ्या मताधिक्यान भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार ज्या तरेन देशभर उमेदवार निवडून येतले 400+ आनी त्यामुळे 400+ भितर भारतीय जनता पार्टीचे दोनूय उमेदवार उत्तरेक श्रीपाद भाऊ नायक आनी दक्षिणेक पल्लवी श्रीनिवास टेंबो हे दोनूय उमेदवार मोठ्या मताधिक्यान निवडून येतले इतलो पूर्ण म्हाका विश्वास आसा. हाच्या पयलीं वेगवेगळे जे एसोसिएशन आसात तेंच्यांनी भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट डिक्लेअर केल्लो आसा. स्वता इंटरनॅशनल वैश्य फेडरेशन जे आसा तांच्यांनी पूर्ण भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवाराक आपलो सपोर्ट डिक्लेअर केल्लो आसा. रिपब्लीक पार्टी ऑफ इंडिया आठवले ग्रुप तांच्यांनी आपले ऑफिशियल लेटर आमच्या दोनूय उमेदवारांक सपोर्ट करपाचें लेटर दिल्लें आसा. आज आमचे ऑल इंडिया राष्ट्रीय बंजारा परिशद जे आसा तेंचे राष्ट्रीय जनशक्ती आतां हांगा येतले, ते आपले सपोर्ट बंजारा समाज जे हांगा गोंया भितर रावतात तांचो सपोर्ट ते आमकां डिक्लेअर करपाचे आसा. त्यामुळे सगळ्या स्तरांतल्यान विविध हातूंतल्यान प्रोफेशनल आसतले, विविध हाचे आसतले, बिझनेसमॅन आसतले, सगळ्याच जाणांचो सपोर्ट भारतीय जनता पार्टीचे दोनूय उमेदवारांक बऱ्या तरेन मेळत आसा. आनी ज्या वेळाचेर डोर टू डोर कॅम्पेनींग आमचे सगळ्या आमदारांनी, कारण आपल्या निवडणुकीक जशें काम करतात तशें सगळे आमदार ज्या भागाचेर आमदार ना त्या जे प्रमुख आमचे जे नेते आसात ते पूर्णपणे स्वताची निवडणूक आसा अशा पद्दतीन ते स्वता वावुरतात. काल हांवें दक्षिणेक आशिल्लो, म्हणजे हांव पयलीं काणकोण आनी मागीर कुडचड्यान दिसाक आमचे निलेश बाब काबराल म्हणटाले की दिसाक 6 ते कॉर्नर सभा करतात सांजे फुडें दिसभर फिरपाचें. आमचे आतां रोहन आसात, आमचे केदार बाब आतांच आयल्यान आसा, आमचे दयानंद सोपटे आसतले किंवा जोस्वा, हे सगळे जाण आपापल्या मतदारसंघा भितर पूर्णपणे काम करतात. हांवें हांगा आसाम हेंची नांवां घेतिल्लीं आसा पूण पूर्णपणे सगळे जाण प्रत्येक जाणान इतले सकयल पर्यंत वचून म्हाका दिसता लोकसभेक पयल्या वेळाचेर आमदार जे आसात किंवा प्रमुख जे कार्यकर्ते आसात ते स्वता डोर टू डोर कॅम्पेन करतात. घरा इतली गरमी आसून सुद्दां आज हांव सकाळीं पेडणे आशिल्लो तेन्ना हांवें पळयलां की इतली गरमी आसताली आनी फिरतना आमचे असंख्य कार्यकर्ते प्रवीण बाब आलेकूय बरोबर आशिल्ले आनी त्यामुळे पूर्णपणे सगळ्यांनी स्वताक जोडून दिल्लें आसा. आनी भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार आमी जे मताधिक्य जे म्हणटात मॅक्झिमम मतांतर निवडून येवंक जाय आनी त्याचें प्लॅनिंग म्हाका दिसता 100% आमी सक्सेसफूल करपाक शकतले. कारण बूथ पासून स्टेट पर्यंतचो कार्यकर्तो स्वताच्या निवडणुकीक उबो रावता अशा पद्दतीचें काम सगळ्यांनी करतात. आनी येणारे 6 तारीख पर्यंत 7 तारीख निवडणूक जातली, 6 तारीख पर्यंत सगळे जण आपापल्या मतदारसंघा भितर 100% आमकां यश दिवपाक लागून पावता. सभेक कितके हे लोक अपेक्षित आहेत? आमी सभा दिसाळेक भितर आनी आमी भायर खुर्च्यो LED हे घालतले, त्यामुळे म्हणजे हिशोबान 15-20 ते 25 इतली व्यवस्था आमी केली. कारण कितें जाता की भायर ते बिकॉज ऑफ त्यांची सेक्युरिटी आमकां ते भायर परमिशन दिनात, त्यामुळे ते भितर खंय वचचे पण भायर आमी सगळें क्लीन करून ते LED स्क्रीन वगैरे घालप आनी 20,000+ संख्या मतदारांची पहिल्या 2 टप्प्यात कमी झाली टक्केवारी पक्षाक आता कशी दिसता? खंयची ती कारण
आम्ही ज्या तरेन उलयता लक्षात आले कारण गरमी असल्या कारणान बरेच लोक भायर सरतात पूण जे मतदान जाल्ले आसा तातूंतल्यान खूब संख्य मतदान कारण जाता कशें की भारतीय जनता पार्टीचे लोक जे आसात कार्यकर्ते सदरीत आसा आतां तुवें जर हांगाले काँग्रेसचे जर विचारले जाल्यार उत्तर गोंया भितर काँग्रेसचो अध्यक्ष खंयच्या मतदार कोणाकूच खबर ना. आतां म्हापशां जर कोणाक विचारलें जोस्वाक सुद्दां खबर आसना की कोण काँग्रेसचो अध्यक्ष. भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष कोण म्हणल्यार सगळ्यांक तेका आमकां खबर आसतली पण बाकीच्या लोकांक खबर असेल बीजेपीचो अध्यक्ष त्या मतदारसंघात कोण आहे ते सदरीत काम करतात केवळ निवडणुकीत काम करता अशें न्ही आणि त्यामुळे आमच्या कार्यकर्त्या लोकांक निवडून हाडटले त्यामुळे आमचें प्लॅनिंग आसा की गोंया भितर 70% प्लस मतदान करून घेवपाचें आमचें प्लॅनिंग आसा आणि त्यामुळे आमी हे जे मतदान जे येतलें ते सगळे मतदान भारतीय जनता पार्टी आमचे लोक 50 प्रमुख पर्यंत आमी जबाबदारी दिल्ली आसा. पयल्या वेळाचेर आमी इतले डिटेल्स सगळे गेले आणि प्रत्येक जण आपली पेज घेवन बॉल्सान घेवन भोंवता इतल्या पर्यंत सगळ्या जाणांक उत्सुकता आसा आणि ताका लागून हांव पूर्णपणे सांगपाक सोदता की भारतीय जनता पार्टीची आतां 2 फेजची निवडणूक जाली ताच्या भितर भारतीय जनता पार्टीक बरे तरेन मतदान जाल्लें आसा आणि गोंयांत सुद्दां दोनूय उमेदवार भारतीय जनता पार्टीचे मोठ्या मताधिक्यान निवडले. दोन फेजींनी इलेक्शन जाल्या पळय खूब कमी जाला आमी तातूंतल्यान तेच सांगलें की जे मतदान जालें कारण जाता कशें की काँग्रेसी कडेन मुडूच ना न्ही लोकांक ते एनडीए अलायन्साचे ते कितें म्हूण करले कारण पळय ते कितें म्हणटा प्रायम मिनिस्टर कोण आमी ठरवना म्हणटा वर्साक एक प्रायम मिनिस्टर जातकच कितें परिस्थिती जाल्या ती आमी 1996 to 98 पर्यंत अनुभवले. तुका आतां जर हांवें विचारलें तूं पत्रकार एक्चुअली पण तुका सुद्दां कळचें ना कोण पंतप्रधान जाले पयर कोण तरी सांगलो देवे गौडा जालो चंद्रशेखर जालो आनी इंद्र कुमार जालो आमकांच कळना न्ही रे आमी राजकारणांत आसून त्यामुळे दर वर्साक जर बदलले जाल्यार देशाची परिस्थिती कितें जातली. तू गेल्या 2014 पासून पळय 14 देश आमचो 11व्या नंबराचेर आशिल्लो इकॉनॉमिकली आतां आमचो देश पावलो 5व्या नंबरार कित्याक लागून बिकॉज ऑफ स्थिरता फॉरेन पॉलिसी ज्यो नरेंद्र मोदीन केल्यो आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप केलो फॉरेन पॉलिसी भितर हें केलें आनी हें करतना सेल्फ इंट्रस्ट दवरूना न्ही फाल्यां कितें डिलींग केलें जाल्यार म्हाका कितें मेळटलें हें पळोवना आनी ताका लागून देश जेन्ना लिडर जेन्ना बरो आसता पळय तेन्ना बाकीच्यांक सुद्दां सगळ्यांक सांबाळून काम करचें पडटा आनी म्हणून फ्रॉम 2014 टील डेट तूं एक तरी आरोप कोणाक जाल्यार सांगलो आनी म्हणून कितें जाता ताका लागून इकॉनॉमिकली जर आमकां बरें करता जाल्यार लोकांक कळटा कारण आमी उलयला न्ही इकॉनॉमिस्ट जे आसात ते उलयतात आमी म्हणटा 2027 पण ते सांगतात की 25 पर्यंत देश 3rd लार्जस्ट इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड जातलो. सर ते तेंच्यांनी तशें म्हणूंक ना की एवरी इयर न्यू प्रायम मिनिस्टर तुमचे एलिगेशन तुमचे ते कोण प्रायम मिनिस्टर तांचो तूं म्हाका अनाउन्स करूंक ना तेंच्यांनी ती तर व्हडली भानगड जाल्यार कशें की स्थिरता ना न्ही कोणाक कशें करप म्हणून कशें आसता पळय प्रत्येक पार्टीचे हे वेगवेगळे आसता. अशा पद्दतीचे 2000 ज्या वेळाचेर काँग्रेस होता जनता दल सगळे मिक्स जाले आनी केली चड दीस टिकूना न्ही ते कारण प्रत्येकाचें हें वेगळें आसता विचार न्ही 2.5 वर्सांनी बदलले न्ही ते मदींच मोरारजी जालो दुसरो गेले न्ही ते त्यामुळे हांगा कशें जाता हे सगळे एकत्र कित्याक आयले हेंचें एक विजन आसा काय कितें ऑल दे आर रिजनल पार्टीज समाजवादी पार्टीचें एक आसलें आम आदमी पार्टी दुसरें आसलें काँग्रेस तिसरो आसलो आनी कोण चवथो आसलो शिवसेना आनी कितें म्हणटली काँग्रेस ती INC घड्याळाची पार्टी ती आनी कितें आसली ती एक कितें आसा आमचें नेतृत्व करणाऱ्या मनशा कडेन विजन आसा आनी गेल्या 2014 पासून आतां पर्यंत तेणें करून दाखयलें न्ही हें समोर आसा न्ही 2014 केवळ इंटरनॅशनल लेवलचें डेव्हलपमेंट केलें हातूंय वचना मनशाचो डेव्हलपमेंट केलो आनी म्हणून तुवें जर पळयलें आसत बाय 2020 टील हें कोवीड हे पर्यंत ह्या देशा भितर BPL रेशो कितलो आशिल्लो 22%. आज 25 कोटी लोक एक अबोव पॉवर्टी लायन आयले बिकॉज ऑफ द स्किम्स. काल ती अजय ती तेंची कोण लांबा म्हणून हांवें राष्ट्रीय अध्यक्षा कोण लांबा म्हणटाली संविधानाचेर कितें आमी बरयलें संविधान हें माननात तेंचो उमेदवार जर सांगता की हें संविधान आमचें लादलें म्हणून म्हणजे कॉन्स्टिट्युशनान लादलें म्हणटात म्हणजे आनी पळय तूं भारत देशान जें संविधान आसा तें संविधान आमच्या गोंयान एक्सेप्ट केलें आनी म्हणून आमी लिबरेट जातकच भितर गेले म्हणून तें आमचें लादलें म्हणप हें कितें तूं तुज्या स्वताच्या पंतप्रधानाचो अपमान करता काय कितें बाबासाहेब आंबेडकराचो तूं अपमान करता काय कितें संविधानाचेर हाका उलोवपाचो अधिकार आसा हो जर अधिकार आशिल्लो तिणें पयलीं सांगूंक जाय ताका विचारपाक जाय तूं कितें उलयता काय म्हण लादलें म्हणजे कितें तर म्हणजे आमच्या फ्रिडम फायटराचो अपमान न्ही हो जेंच्यांनी आपलो सबंद देह त्याग केलो न्ही सगळ्यांनी आपल्या देहाचें बलिदान दिलें तेंचो अपमान हो आनी हे काल संविधान आमी बदल भारतीय जनता पार्टी संविधान बदलपाक जाल्यार सगळ्यांत आमी जास्त आशिल्ले जर कोण आसता ते भारतीय जनता पार्टी आमी पार्टी सेकंड म्हणटात भारत देश आमचो प्रथम मागीर पार्टी मागीर आमी स्वता
आणि हेंचे विषय वेगळोच आसा न्ही. आणि त्यामुळे हे जे लोक उलयतात तांकां विचार, कारण रमाकांत खरप कायदे मंत्री आसलो, ताका तरी विचार पडपाक जाय आसलो की बाबा तेणेन आपले त्या कॅन्डिडेटान कितें उलयलें तरी बाबा तुवें उलयलें तें बरोबर न्हू अशें तरी म्हणलें तरी म्हणून न्ही. तो म्हापसा अर्बनचे खबरीक उलयता ते हें करत जाल्यार म्हापसा अर्बनचे हें केलें कोणें? तूं चॅरमॅन आशिल्लो, तुका लोन सँक्शनीचो अधिकार तुका आशिल्लो. आणि त्यामुळे तूं सगळ्यांक नाका तांकां लोनां दितलो आनी ते रिकवरी जायना म्हणून सरकाराक मदत करचे मनोहर पर्रीकराचेर तूं नाकाल्ले आरोप करता. म्हाका एक सांगपाक जाय आसलो तूं EDCच्यान तेन्ना हांव चॅरमॅन आशिल्लो म्हणजे तुका कित्याक दिवप? हांवें डायरेक्ट विचारलें ताका, तुवें जेन्ना लोनां दिल्लीं लोकांक तेन्ना तुवें म्हाका विचारून दिल्ली. तुवें लोन जर दिवपाची जर तुका अधिकार आसा तर रिकवरी करपाचो अधिकार तुवें करूंक जाय. मनोहर पर्रीकराचेर तूं आरोप कित्याक करता आयज? कारण हाजे कडेन मुद्दे ना. आणि हांव सांगता न्ही की एखाद्या मनशाक हांकां सुद्दां सगळ्यांक आतां आपूण हांकां वेळ ना, हे भोंवताले दनपारचे. म्हाका आतां परत भोंवपाक वचूं, हांव टायर्ड उलोवपाक जायना म्हणजे परत हांव भोंवपाक जाय. आमकां वेळ ना न्ही रे, हांकां वेळूच वेळ आसा म्हणून हांवें आज सकाळी फोटो पळयला खंय तरी उदीक पिताना ताळ्यातले तळ्यातले खंय तरी हरवळ्यांतल्यान वचून उदक पिता. कारण टायम आसा न्ही रे, आमकां टायम ना. आणि त्यामुळे उगीच नाकाल्ले आरोप करचे न्ही. गोंयच्या लोकांक पूर्ण खबर आसा, भारतीय जनता पार्टीचें विजन खबर आसा आणि ह्या देशाचे नेतृत्व करपी नरेंद्र मोदीजी त्यांच्या त्या देशाच्या लोकांचो विश्वास आसा, गोंयच्या लोकांचो विश्वास आसा. आणि ताका लागून पूर्णपणे गोंयची जनता भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्यान रावतली. हाच्या पयलीं जे स्थानीक तेंच्यानी काय मुद्दे जे मॅनिफेस्टोन बरयल्या तातूंतले बरेचशे मुद्दे मुख्यमंत्र्यान कंप्लीटूय केल्ले आसा. पण हेच मुद्दे घेवन हेच लोक जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीचेरूय आरोप करताले. निवडणूक जाता रिजल्ट लक्षात आयलो. आम्ही दोन्ही भागा भितर हांगा आमी 25 आज आमचे 50 जवळ जवळ 39 लोक आमचे बरोबर आसा जिल्हा पंचायत. ह्याच मुद्दे घेवन केल्ले. विधानसभेच्या निवडणुकी हेच करताले ते. पण आमकां पयलीं दिसतालें की कितें जातलें म्हणून आमी जेन्ना सगळे फिरतकच लक्षात आयलें की भारतीय जनता पार्टी पूर्णपणे निवडून येतली. आनी ताका लागून आजूय तुका सांगता 40 मतदारसंघांत ऑलमोस्ट 2दा तरी फिरला आसतलो. आज आमी जे सांगतात पळय उत्तर गोंया भितर 1 लाख प्लस आणि दक्षिणेक 50,000 प्लस लिटर आमी निवडलो. बरोबर न्हू? Sir, we agree that BJP has been campaigning very aggressively and have working very hard on the ground, leaving nothing to chance. Now, yesterday we heard that you met ex-CM Parshikar. What transpired in that meeting? ही एक गोष्ट आसा पळय, म्हजो एज अ स्टेट प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी म्हजी जबाबदारी प्रत्येका कडेन वचून मत मागप, ताका सपोर्ट डिक्लेअर करप. म्हाका वेळ मेळ्ळो हांव तुजे कडेन सुद्दां येतलो की तुवें म्हाका मदत करची म्हणून, कारण हांव मागता मदत. आतां मदत मागता दिवप काय न दिवप हें तुवें ठरोवपाचें. हांव काय फोर्स करपाक शकना. पूण म्हजो पार्टीचो एक्स कलीग, आमचो पार्टीचो आदलो प्रेसिडेंट, पार्टीचो आदलो मुख्यमंत्री, ह्या नात्यान हांव पूर्णपणे तांचे कडेन मदत पार्टीक तुवें आमकां आमचे बरोबर रावचें म्हणून मुद्दम सांगपाक गेल्लो आसा. फायनली डिसिजन हें तांचें आसा. आय कॅनॉट कोणाक फोर्स करपाक शकना डिसिजनाचेर. पण आमी बऱ्या तरेन आमचें उलोवप जालें आनी त्यामुळे डिसिजन हें तांचेर आसा. ताच्या ऑलवेज रिस्पेक्ट. कंडिशन कितें दवरला मदीं लास्ट म्हणजे फुडले इलेक्शन जातले असेंब्लीला टिकीट दिवची अशें कितें येयल्लो बातमी? पळय फायनली कितें जाता इनडोर जे आमचें कितें डिस्कशन जाता तें हांव डिस्क्लोज करपाक शकना. बट आय ऑलवेज रिस्पेक्ट हिम. जो सिनियर पार्टीचो लिडर आशिल्लो हांव रिस्पेक्ट हिम. त्यामुळे म्हाका भितर कांयच ना. म्हाका परत वेळ मेळ्ळो जाल्यार परतूय वचूं शकता. पण म्हाका वेळ मेळूं जाय कारण हांवें तेन्ना रातचो खूब लेट पाविल्लो तांचे कडेन. त्यामुळे हांव सगळ्यां कडेन वता. हांव खूब जाणां कडेन वचून मेळटा. टायम मेळटा तसो मेळटा की हांव रिक्वेस्ट करता की तुमचो आमकां समर्थन आसचें. So there is one huge scandal that is going around in the nation, where this sex scandal involving Prajwal Revana. Will this have effect on the BJP's prospects in the remaining phase of election? एक गोष्ट आसा, तो म्हज्या पार्टीचो न्ही. You may be our But he's your alliance partner. The Prime Minister has campaigned for him. अलायन्स पार्टनराच्या हातूंतल्यान कारण ताणें ताका काडूनय उडयलो पयलीं पासून. आनी त्यामुळे ते कशें वता निवडणुकीक प्रत्येक मुद्द्याचेर वेगवेगळ्या मुद्द्याचेर ठरतात. आनी एखादी निवडणूक हो जो विशय आसा पळय ही निवडणूक आसा ही राष्ट्रीय पातळीवयली निवडणूक आसा. देशाचें भवितव्य कशें वतलें, भारत देशाचें आमी जें म्हणटा की विकसीत भारत तें हें कशें वतलें हाचेर ही निवडणूक आसा. आनी त्यामुळे म्हज्या घरांतल्यान रस्तो जावना, बाकीचे आनी बारीकचे हे विशय हांव निग्लेक्ट करता अशें म्हणना. पण अशा विशयांचो वेगवेगळे कारण तो त्या मतदारसंघात कितें प्रभाव पडूंक शकता पण बाकी कडेन जो व्हडलो इम्पॅक्ट जातलो अशें म्हाका दिसता. So the entire leadership of BJP in Karnataka knew about this sex scandal about this particular MP. Despite of that, how that BJP agreed for that candidate? आता एक आता कशें
तूं जर बारीक बारीक विशय केले जाल्यार देश बरोबर वेगवेगळे आतां हांव दुसऱ्यांचेरूय म्हजो मुद्दो कितें आसा म्हजो मुद्दो आसा की गोंयच्या निवडणुकीच्या 2 विशयाच्या संदर्भात आनी हे करता आसतना अमित भाई शाजीच्या मिटिंगेच्या संदर्भात आतां तशें जर केलें आसत जाल्यार बाकीच्या भागा भितरले एंड बाकी तेंच्याय कांय उमेदवारा विशीं वेगवेगळे आसा आमकां खबर आसना आनी सेकंड थींग तो जो हे तो विशय त्या संदर्भात इमिजिएटली तेंच्या पार्टीचे काडलो आनी तातूंतल्यान तेची डिटेल कितें आनी कितें हातूंत वचना पण म्हाका पूर्णपणे विश्वास आसा की आमच्या गोंया भितर ह्या विशयाचेर कांय परिणाम जावचो ना कारण आमच्या पार्टीक लागून आमी जे आसात ते आमचे 2 उमेदवार श्रीपाद भाऊ नायक आनी पल्लवी नेमको ह्या विशयाक कांय तो रिलेट विशय आसा. Sir, BJP has been priding on Nari Shakti, Beti Bachao. 100% We have given a woman candidate in South Goa. I am firm on that. आजूय हांव तुका सांगता हेच्या पयलीं एम्पॉवरमेंट महिला सशक्तीकरण ही आमी भाशणां आयकताले फ्रॉम 2014 टील डेट भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जे केंद्र केलां सगळे महिलेच्या संदर्भात अत्यंत मॅक्झिमम स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आमकां हांगा व्हडलो तुजो हें दिसना पण खऱ्या अर्थान महिला सशक्तीकरण जर केन्ना जाल्लें आसत जाल्यार ड्युरींग भारतीय जनता पार्टीच्या 2014 ते आतां पर्यंत जें काम केलां महिलेक जे त्रास जाताले आमी पळयताले की टॉयलेटाच्या संदर्भात निशेध जालो आसा आमी म्हणटाले की भारत स्वच्छता अभियानाचो नारो तांणी सुरवातीक जेन्ना लाल किल्ल्याचेर उरलो पण कितें उलयताले म्हणून झाडू मारपाक सांगताले ताचो परिणाम आसा पळय आज तूं जेन्ना एखाद्या टुराक वयतालो पळय गाडी जर वाटेर थांबयली परत गाडयेन बसतालो पळय तेन्ना तो ड्रायव्हर सांगतालो पांय सांबाळून भितर सर म्हणून पांय कितें लागत तें कळनासलें पण आज ती परिस्थिती येवन सगळ्या भागा भितर टॉयलेट उबे जाले प्रत्येक महिलेक रावपाक लागून घराचो विशय जालो प्रधानमंत्रीन पयलीं सांगलें की येणाऱ्या हातूंतल्या भितर जे जेंच्या एखादें घर नसत जाल्यार ते घराचो वेवस्था आसा ती करपाची हे आसूं जाय आनी त्यामुळे महिला ह्या हातूंतल्यान आयुश्यमान भारत आसत दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना आसत ताचो परिणाम कितें जालो हाचो फायदो महिलेचेर कारण घरान जेन्ना महिला आसा पळय घरान एखादो जर मनीस बरो ना जालो आसलो जाल्यार लोन काडचें पडटा आनी तें लोन काडटकच तें टेन्शन कोणाचेर येता तें महिलेचेर येता सशक्त जाली न्ही ती आनी म्हणून 33% रिजर्वेशन केलें रिजर्वेशनाक इम्प्लिमेंट करपाक आनीक 2 वर्सां लागतलीं काँग्रेस आरोप करपाची आसली जर करिनासलें जाल्यार पण प्रधानमंत्र्यान सांगलें की केन्ना इम्प्लिमेंट जाता तो लॉ जाता तेन्ना जावनी पण आमी इम्प्लिमेंट करूं जाय देशभरातल्या सगळ्या स्टेटींनी तांच्यांनी महिला उमेदवार दिले आमकां दक्षिणेक महिला उमेदवार दिले महिलांचो सन्मान आसा तो आज महिला सशक्त जाली आनी ज्या वेळाचेर ती सशक्त जाली पळय त्या वेळाचेर ते बील अपोज करपाक एकाय पॉलिटिकल पार्टीक हे जालें ना सगळ्यांक भितरल्यान नाका आसलें पण ते उलोवपाक शकले ना कारण ते प्रचाराक केले महिला तांकां वगीर रावचे ना तांकां खबर आशिल्ली आनी म्हणून खऱ्या अर्थान आमी अजूनय फॉर्म आसात महिला सशक्तीकरण सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या महिलांक विचार हाच्या पयलीं तांकां विवो ग्रुपाक पयशे मेळटाले काय म्हणून कॉर्पस फंड दितात आनी त्यामुळे महिलेक सशक्त केली वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान मुद्रा लोन आसताले आज खंयी महिला ना रे आमची दोतोरा पासून इंजिनियर पायलट रिक्षा चलोवपी ड्रायव्हर पेट्रोल घालपी महिला प्रेसाक पळय आमच्यो 2 भयणी आसात खंय ना महिला ती सांगता सायंटिस्ट आसतली आदवोगाद आसतली चार्टर्ड अकाउंटंट आसतली सगळ्या क्षेत्रांत म्हणजे महिला एम्पोवर्ड जाली ती आतां फाटीं उरूं ना महिला खूब फुडें पाविल्ली आसा आनी तें हांवें फर्म मानलें हांव त्या हेचें जस्टिफिकेशन करना तें जावं जायना सिद्धार्थाक खबर आसा आनी त्यामुळे ते तेंच्या पार्टीचो विशय आसा तो तेणें ताका भायरूय उडयलो आसतलो पण तो आनी सस्पेंड केला ताका त्यामुळे इट इज नॉट हे आमच्या पार्टीचें त्यामुळे महिला सशक्त जाल्ली आसा आनी त्यामुळे महिलांचो भारतीय जनता पार्टी सगळ्यांत व्हडली ताकद जर कोणाक जाल्यार महिला आसा मॅक्झिमम तूं येवन सावथ गोंयांत किंवा खंय वचून आमचे पळय महिला मिटिंगेन जास्त महिला आसता महिलांक पूर्ण खबर आसा भारतीय जनता पार्टी ही एकच मेव पार्टी आसा एक केवळ फटयतात जशी काँग्रेसचो नांव आहलो गरिबी हटाव शेवट पर्यंत गरिबी हटोवना प्रत्येक वर्सा लोकांक दिसलें फुडल्या वर्सा मतां मरे गरिबी खंय तरी कमी जातली पूण जावना आमी नाराज ना प्रत्यक्ष करतात सर मतदानाक ऑगस्ट 6 दीस उरलेले आसा तुमी आतां सांगलें की मोठ्या प्रमाणात तुमचो सगळे कडेन प्रचार चल्लेलो आसा अशे परिस्थितीत एक मतदारा मदले अथवा विरोधकूय आज प्रचार करतात की भावून गेल्या 5 वर्सांत कांयच करूंक ना हो फरक पडूंक शकता लोक जे उलयतात ते भावून पुस्तक रुपी ते हे केल्लें आसा आनी सेकंड थींग गेली 10 वर्सां भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा इनडायरेक्ट डायरेक्ट एखादें मोपा इंडस्ट्रीयल एअरपोर्ट सेंट्रल प्रोजेक्ट तो भावूचो रोल आसात भितर न्ही आयुश हॉस्पिटल जालें भावूचो रोल आसा मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल जालें भावूचो रोल आसा त्यामुळे मध्य भारताची ट्रेन सुरवात जाली भावूचो रोल आसा
आम्ही हांगा एक्सपोजिशन लागून ते आता डेव्हलपमेंट वर्काक आमी पंतप्रधानांत हे केल्या फाउंडेशन स्टोन केला ऑनलायन व्हर्च्युअली थंय आज डेव्हलपमेंट जातलो आणि त्याच्या भायर त्याचो MP माध्यमांतल्यान MP स्किमीच्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी बऱ्योचश्यो स्किमी केल्यो ते बुकलेटूय तांच्यांनी केल्ले आसा. जे उमेदवार हांगा जे दक्षिण उत्तरेक जे आसात ते तेंचेर जे आरोप करतात जे 96 खासदार आशिल्ले तेंच्यांनी आपल्या फंडाचो कितलो उपयोग केलो तेंचे उरिल्ले पयशे आमचे आतांचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी बाब नायक हांच्यांनी सगळ्या लोकांक एम्ब्युलन्सी दिवन उडयले त्या वेळाचेर तेंचे पयशे ते उरलेले ते आपलो MP स्किमीचे पयशे खर्च करपाक शिकले आनी दुसऱ्याचेर आरोप करपाक सामकी इजी आसा. त्यामुळे एक दुसऱ्याचेर आरोप करतना दुसरी गट आपल्यारूय येता हे तांच्यांनी लक्षांत दवरचें. थँक्यू व्हेरी मच.